गोवा गवर्नमेंट जो आसा सो जाता तितलो गोंयकारांक बॅकवर्ड दवरूंक सोदता. हे आतां ह्या हाय सिक्युरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेटीच्या जो कॅओटिक सिट्युएशन जाला ताचे वयल्यान सिद्ध जाता. आनीक एक पावटी आज ई गवर्नन्स म्हणटा ते सगळे कडेन चलता. गणेश चवथ पळय आसा, चवथीच्या दरम्यान गोवा मेडिकल कॉलेजीन 25,000 भुरग्यांक त्यांच्या पेरंट्सांक थंय लायनींग लायले फक्त एक सादे फॉर्म घेवपाक, जॉब फॉर्म, जॉब एप्लिकेशन फॉर्म. जेन्ना आमी डिमांड केल्लो की ते ऑनलायन करा म्हणून तरी आयकूंक ना. मागीर निमणे वेळार ऑनलायन केले म्हणटा. आज ताचो फुडार कितें जालो खबर ना. अशेंच एक काल सिट्युएशन घडलें, तें जावपाचेंच आसलें. आम आदमी पार्टी जावपाचेंच आसलें, कित्याक हितून परत करप्शन आसा. शिमनीत उश खंय पावलें हें कोणाक खबर ना. आनी इतले मजगतीन हे आतां दुसरे कंपनीक घेवन रियल मैसॉन ह्या कंपनीक घेवन हे आतां ह्यो प्लेटी बसोवपाक आयल्या. कंप्लीट कॅओटीक सिट्युएशन कित्याक सांगता. गोंयांत सुमार 10 लाखांच्यो वयर गाडयो रनींग आसा आतां रोडाचेर. 12 लाख तरी आसतल्यो, थोड्यो गाडयो घरांत आसतल्यो कोणाच्यो. 10 लाख गाडयो तुमी सिक्युरिटी प्लेट एका म्हयन्यान तुमी बसोवंक सोदता. दीस इट सेल्फ वॉज फॉल्टी. आनी थिंकींग ना, एप्लिकेशन ऑफ मायंड ना. हे केव जावपाचेच आसले. आनी दुसरें म्हणटा तें म्हाका एक प्रश्न करपाक जाय, खंयचे मिनिस्टर आनी खंयचे ऑफिसर ह्या लायनीक रावन आपल्या स्वताच्या गाडयेचे नंबर प्लेट बदलतले. फक्त ह्या आम आदमीक चेपपाचो हो प्रयत्न. हे सरकारान खरें म्हणजे शिकपाक जाय, चड पयस वचपाची गरज ना. नाजाल्यार आनीक एक डेलिगेशन काडून खंय तरी इटली, जर्मनी, ऑस्ट्रिया, स्विट्झर्लंड, हांगा स्विडन, नॉर्वे धाडपाक शकता हे नंबर प्लेट. तेय सांगता, दिल्ली राजा एक टू व्हिलराक 69 रुपीज पर हाय एच एस आर पी हाय सिक्युरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट टू व्हिलर, हांगा 155. दिल्ली राजान 3 व्हिलर म्हणजे ऑटो रिक्षा जे आसा तांकां 86 रुपीज 86, हांगा 203 परत लूट. दिल्ली राजान 213 फोर व्हिलराक हाय सिक्युरिटी रजिस्ट्रेशन प्लेट हांगा 332 आनी हेवी वेहिकलाक थंय 220 हांगा 332. हांगा ट्रॅक्टराचो उल्लेख केल्लो आसा. दिल्ली राजान ओन्ली 69 रुपीज आनी फिट